Yes, it's the majestic banyan tree, the tree that was transplanted or translocated. This same branch was that small. I sacrificed a lot of my time and energy. I'm glad to say I managed to save this banyan tree in Kampal as well as the banyan tree in Porvorim. I place it on record that banyan trees can be transplanted if you do a good job and you're serious about it. हो तोच वड जो सांतिनेझच्यान कांपाल जो फुटबॉल ग्राउंड जाला नवो थंयसर हाडून जो रिलोकेट केलो, कारण सांतिनेझ स्मार्ट सिटीचे रोड वायडनिंगाचें काम चालू आशिल्लें त्या वेळार खूब बोवाळ जालो की तो जगतलो काय जगचो ना हे खूब जाणांक प्रश्न आशिल्ले. ह्या वडाक पानां आसा ती फुल्ल्यात, फांन्यो आसा नव्यो नव्यो त्यो फांन्यो ह्या वडाक येवपाक लागल्या. जे बाब दानियल आसा तांच्यांनी खूब काळजी घेतली ह्या वडाची. तशें स्मार्ट सिटीचे जे लोक आसात तांच्यांनी सुद्दां सेम हांगा काळजी घेतल्या. आतां दानियल बाबान जशें सांगलां तें एग्जाम्पल एक बरें आसा की जर वड हो सारको प्रोसेस करून जर तो रिलोकेट जर करता जाल्यार तो अशा तरेन जगपाक शकता म्हणून. पूण ह्या वडाचें एग्जाम्पल घेवन फाल्यां कोणूय वड रिलोकेट जाता म्हणून सांगून जे कितल्या वर्सांचे वड आसात ते मारपाक लागत जावं रिलोकेटाच्या नांवा खाला ते वड थंयचे काडपाक लागत, ही सारकी गजाल न्ही. ताजो फायदो जावपाक शकता म्हणून जर तो रिलोकेट जाता जाल्यार ती बरी गजाल. पूण वायट गजाली खातीर हे एग्जाम्पल म्हणून सेट करचें न्ही की वड अशा तरेन रिलोकेट करतकीर तो जगता म्हणून. ही म्हाका दिसता काळजी घेवपाची गरज आसा. प्रुडंटा खातीर शिरीश कुंकळकर वांगडा हांव स्वप्नील तारी.